चाललो आसा रे तू? आवय एकदम बरें काडना. पळय रे आमच्या बाबान काय बरें चितारला. आनी हाका पळय सगलो दीस आपणा लागीं कांयच जायना म्हणून हांगा बसून वेळ इबाड करता. तान्या तूं तुज्या माय पायच्या उतराचो राग धरी नाका. जे गुण तुज्या जिवितान आसा त्यो एक ना एक दीस जरूर दाखोवन करतलो आनी कसले तरी उपेगाक घालतलो. बरें शामाय, तुजी उतरां म्हाका उत्तेजन दितात. यो बाय भितून यो. शामाय, ती म्हजी देव संदेशकार. कशी आसात सगळी? देवाची कृपेन आसात. तान्या तुका एक बरी खबर सांगूंक आयिल्लें. बरी खबर? आनी म्हाका? कसली ती? फुडल्या सुमारांत आमची दोतोनीची स्पर्धा आसा आनी तातूंत भाग घेवंक हांवें तुका विचून काडला. तूं आसाय मी तयार हो पाठ करूंक? ना ना, म्हजे लागीं तें जावचें ना. देवाच्या आदारान वावुरल्यार सगळें जाता. यो तूं म्हज्या सांगाता. तुका शिकोवपाची म्हजी जबाबदारी. चल बाय, मार पावल फुडें. त्यो तुजे सांगाता आसा. बरें शामाय, हांव रोखडेंच कपडे घालून येता. माय म्हाकाय बेसावली. माय ताने हूंय गेलो. ताचे देव संदेश करायचे. ताणेच ताका दोतोरीच्या स्पर्धेंत भाग घेवन विचून काडलो. ते आनी स्पर्धेन शामाय पळय, म्हाका केदो व्हडलो पयलो इनाम मेळ्ळा. देवा कारका पयलो इनाम. आनी तुका रोहन पळया हे आनी कसले ओजा. कशी आसा सगळी? आसात आमी बरी. तान्या शाबासकी तुका. आमी आयकून तुका स्पर्धेंत पयलो इनाम मेळ्ळो म्हणून. होय, हे देवाचे बूट देणे म्हाका. तुमकां देव बरें करूं इश्टानो. 2 दिसांनी म्हाका एक स्पर्धा आसा आनी तूं म्हाका आदार करतले न्हय. मातशी भिरांती दिसता. भिये नाका एडियोला. देवाचेर पातयेवन फुडें चल. जशें देव संदेशकारान म्हाका आपलो तेंको दिलो तेच परी तुमच्या सांगाता हांव सदांच आसतली. तुम्ही आमच्या कान्यान परबी दिवंक आयल्या. तुमकांय परबी. तुमचे दुयेन आमचे फिरगोजेक व्हड नांव हाडलें. तुका देव बरें करूं. म्हाका आदार आनी पाठिंबो दिलेल्या पासत. चलात भुरग्यानो, सगळ्या बरोबर मागणे करुया. चला तुम्ही करात मागणे. म्हजे इश्ट म्हाका हाचेर खेळपाक रावता. वास्को, तूं हांगा कितें करताय? कोण आपयता म्हाका?
बॉस्को तूं आनी आमच्या सांगाता मागण्या. हांव खेळटना म्हज्या दोळ्या मुखार जेजू आयलो. ताचो ताळो हांवें आयकलो आनी खेळा म्हूण मागणें ओदीक मनाचें म्हाका दिसलें. आनी तोच जेसू तुजे वरवीं म्हाका मेलूंक आयलो. ताणें म्हाका वयर उबारलें आनी आयज हांव दुसऱ्यांक आदाराची जालें. आमच्या जिवितांत मागणें जेजू ना जाल्यार आमचें जिवीत निर्फळ. जशें इल्लोसो कोंबेर सगळेंच पीठ फुगयता तशेंच जेजू मेळटूच आमचें जिवीत सगळेंच बदलता. जशी ल्हान सांसवाच्या बियाचें व्हड झाड जाता तशेंच आमच्या आसण्या आनी ल्हान बऱ्या कोरण्या वरवीं व्हड मनशां जावन आमच्याच आनी आमच्या सोर भोंवती आसलोल्यांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडुया. अशेंच सर्गीचें राज. Okay, that was San Bartolomeo Church, Shorrock. Okay.